याज्ञिकाक आमच्या मोदेकात येवकार दिवपाक आमी गीत घेवया A8 देवाचे वेदी सोरी. A8 देवाचे वेदी सोरी. देवाचे वेदी सोरी हांव वेता, क्रुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता, तुजो उजवाड मोचेकार, तूं विश्वासी म्हूण गवळय. तुजो उजवाड मोचेकार, तूं विश्वासी म्हूण गवळय. देवाचे वेदी सोरी हांव वेता, क्रुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या. देवाशी विश्वास दवरून हांव वेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, कोणीक बरोवपी अशें म्हणटात, feeling of gratitude, thanking God and others should be one of the pillars on which Christian life must be based. मोगाच्या इश्टानो, आयज आमी ही पवित्र मिसाची भेट भेटयता जाल्यार एकूच कारणाक लागून देवाक दिनवासूंक भाग्योंत आना आनी भाग्योंत जोकीच्या परबे दिसाक. भाग्योंत आना जावन आसा आमच्या फिरगोजेची आस्कारीन, आनीक आयज पासून भाग्योंत आनाचे मोजोतीन जायतीं बरेपणां आमी आमच्या कुटुंबान, आमी आमच्या खासगी जिवितान आमी चाकल्यांत. ह्याच खातीर आयज आमी सगळीं भक्तीपणान ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन भाग्योंत आना आनी जोकी पासत आमी पवित्र रित्वेक दिनवासता. आनी जेन्ना आमी जाणां ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जायतीं आमचीं भावां भयणां निर्शेल्लीं आसात, जायतीं आमचीं भावां भयणां मरून गेल्यांत, जायतीं आमचीं भावां भयणां पिडेंत आसात, तर आमी भाग्योंत आना आनी जोकीचे मोजोतीन ह्या मारेकार व्हायरसांतली देवान आमकां सगल्यांक निवारूंक आमचे मागणे ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान आमी बापा मुखार आमी दवरता. आनी जायते फावटी आमी भाग्योंत आनाची जावं भाग्योंत जोकीची परब मनयल्या, पूण तांचे भाशेन सगल्या वेळार देवाची खोशी आमच्या जिवितांतल्यान आमी मानून घेवंक जावं देवाची खोशी आमच्या जिवितांतल्यान करूंक आमी चुकल्या. देखून ह्या वेळार मिसाचे सुरवातेक आमच्या पातकांचो, आमचे चुकीचो आमी उगडास करून देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया आनी बोगसणे मागून आमचे हात जोडून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनात चिंतून तोंडार विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवान मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागतात. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Onod moima deva, shanti sogya buncha. Onod moima deva, sorgaranu soga. Amcha deva sorgaraza, ami tukano ankotao. Ami tuka dinvastina, tuझे मोय में पुरगोंदीना. Onod moima deva, shanti sogya muncha. Onod moima deva, sorgaranu soga. Jesus Christa deva puta, amche magnetu aisomya. Samsaraja sumunara, merushigunda kunamka. Onod moima deva, shanti sogya muncha. Onod moima deva, sorgaranu soga. Moima tuka deva baba, moima tuka Jesu Christa. Moima tuka povitatnya, moima triko chikdeva. Onod moima deva, shanti sogya muncha. Onod moima deva, sorgaranu soga. Amen, amen, amen. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाच्या देवा, भाग्योन जोखीक आनी आनाक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयची बापूय आनी आवय तूं वेह केली. तांचो आनी आमच्या जोणेकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिन वाचताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या पावण्यांक पाळो दिवंक उदार मोरान तयार करूं म्हूण आनी तुवें तुजे पोरजेक बासायलोली सोडवून आमा सोमेस्ताक मेळूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव.
आमच्या सोम्या तुझ्या पुता वरवीं जो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी गिदियोन दोंगरार सोर्वेस्पोर सोलोमोवाक रातचो स्वप्नांत दिश्टी पडलो आनी देवान म्हळें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सोलोमोवान म्हळें, सोर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजेंच जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें विचून काडलोले पोरजे मोदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेगून जायना तितली व्हड ही पोरजा. वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कोर. ना जाल्यार येदे व्हडले तुजे पोरजेक कोण चलयतलो. सोलोमोवान असले मागणें केलें म्हूण सोर्वेस्पोराक चड मानलें. आनी देखूनच सोर्वेस्पोरान म्हळें, तुवेंच इतलें मागलें आनी न्हय तुका लांब आवक, ना म्हूण गिरेस्तकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलां तितलें हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मोन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक ना तेंय बी दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली गिरेस्तकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचे उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. म्हणुया, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. अशें हांवें म्हळें सोर्वेस्पोरा. संवसारांतल्या रुप्या भांगरा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयल्ली सुमूर्त. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. पूण तुज्या चाकराक बासायलाय त्या प्रमाणें तुज्या मोगान म्हाका बुजोय आनी धीर दी. कोनवालायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुजे सुमूर्तीचेर आसा म्हजो संतोश. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. कित्याक ओपूट निर्बेल भांगरा परस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग करतां. पळय, तुज्या कायद्या प्रमाणें हांव चलतां. सगळे तरेचे फोटकिरे चालींचो म्हाका कांटालो येता. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. खऱ्यांनीच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे, देखून हांव ते मानून घेतां. उगडापें जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजांच्या मनशांक समजणी मेळटा. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करतां. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, जीं कोण ताचो मोग करतात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणें आपयल्यांत, तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता.
हें आमी जाणो कित्याक ज्या कोणाक देवान आदींच फुडें वळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो पालगडो जावं ताणें तांकां आदींच विंचल्यात. ज्या कोणाक ताणें आदीं फुडें विंचल्यात तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यात तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यात तांकां ताणें तशींच मोहिमेवंत केल्यात. देवाचें उतर हें उतराक सगळ्यो बी जावची. Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासतां कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गूट तुवें लालान उक्ते केले. Sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi, sorbes porazoi. Sorbes portum ce soveasu, Tumci sobeasu, Mateva परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Tuka soumya. जेजून आपल्या शिसांक म्हणले, स्वर्गीचे राज शेतांत लिपलोल्या एका थेव्या पोरी कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें शेत आपूण विकतें घेता. तेच भाशेन स्वर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटूच तो वेता आनी आपणा कडेन आसा तितलें विकता आनी तें मोती आपूण विकतें घेता. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Wakani tuka Krista. मोगाच्या इश्टानो, 26 जुलय ही तारीख आमकां सगल्यांक केरीत भाशेन कातोलीक पवित्र सोबेक जावन आसा खुशालकायेची तारीख. कारण त्या दिसाक आमी भाग्योन जोकी आनी आना हांची परब आमी मनयता. भाग्योन जोकी आनी आना कोण काय आमच्यान म्हणूंक येता ती जावन आसा आवय बापूय भाग्योंत आंकवार मारयेची आनीक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ती जावन आसा शेपाय आनी श्यामाय. मोगाच्यानो आमी जाणाव ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून आमकां आयच्या दिसाक शेपाय श्यामायचो दीस आमकां मनोवंक मेळना. आमी जाणाव आमची पद्दत सांगता ते भाशेन आमच्या गोंयच्या दर एके फिरगोजेन आमी 26 जुलय आमचो ग्रँड पेरंट्स डे आमी समोर उक्ता. आनी ह्याच बाबतीन आमी जाणाव आमच्या दियोसिजीचो एक बुलेटीन आसा आनी ह्या बुलेटिनाचें नांव जावन आसा रेनोवासांव
रिन्युअल इंग्लीश भाशेन आनी नवसोन्नी कोंकणी भाशेन दर म्हयन्याक 2 फावटी हो इश्यू भायर सरता आनी ह्या म्हयन्याचो दुसरो इश्यू 16 जुलय टील 31 जुलय आनी ह्या इश्यूआचेर एका आमच्या बरोवप्यान एक लेख बरयला आनी त्या लेखाचो नांव जावन आसा द टच ऑफ ग्रँड पेरंट्स आनी हो लेख बरोवप्याचें नांव जावन आसा आयरिस सिक्वेरा. मोगाच्या इश्टानो द टच ऑफ ग्रँड पेरंट्स ह्या लेखा वरवीं हो आमचो भाव आमकां कसलो संदेश दिता काय. तो म्हणटा आमच्या शेपाय श्यामायक म्हणटा आपल्या नातवाचो खूब मोग आनी ताकाच लागून म्हणटा आपल्या कुरण्यांनी जावं आपलो भुरग्यांक हात लावून जावं तांकां चुकतात तेन्ना बरे भाशेन समजोणी दिवन म्हणटा आपली अपुरबाय आनी मोग आपल्या नातवा सवे म्हणटा शापाय आनी श्यामाय करता. आनी तेच भाशेन फुडें तो म्हणटा यंग एंड ओल्ड हॅव बिकम द विक्टिम्स ऑफ कोरोना व्हायरस. म्हणटा हे कोरोना व्हायरस दुयेंस सुरू जाला तेन्ना पासून आयज पासून म्हणटा धाकटी तशीच मदले पिरायेची आनी जाणट्यांक म्हणटा ताचो वायट परिणाम जाला. फुडें ते म्हणटा अमंग द ओल्डर वन्स many grandparents have affected and died, leaving behind their grandchildren to wonder and miss them. म्हणटा हातूंतली म्हणटा जायतीं जाणां म्हणटा आमची शेपाय श्यामाय ह्या पिडेक लागून म्हणटा मरून गेल्यात आनी कसल्या वेळार म्हणटा ह्या तांच्या मरणा वरवीं म्हणटा कितें भाशेन सुपुल्ल्या भुरग्यांक आपली ग्रँड पेरंट्स उणी जाल्ल्यान म्हणटा जायतें दूख जालां. फुडें तो सांगता द गॅप इज टू वायड टू बी फिल्ड, द सेपरेशन इज अनएक्सेप्टेबल टील वी रिटर्न टू इटर्निटी. Our meeting together will be a long waiting into each other's embrace of joy. तो सोर शेवटी हो बरोवपी सांगता म्हणटा नातवाक म्हणटा दूख जालां खरें पूण म्हणटा आमकां एकूच वस्त म्हणटा भरवशान भरता ती म्हणल्यार एका दिसाक आमी मरतोच जी आमची मरून गेल्यात तांकां आमी भेटतलीं आनी ही भेट म्हणटा आमची सासनाक जिवी उरतली. मोगाच्या इश्टानो जर तर आयच्या दिसाची तिनूय वाचपां आमी बरे भाशेन आयकल्यात जाल्यार आमकां सर्गीचें राज सासनीक जिवीत आमकां कितलें म्हत्वाचें आनी गरजेचें ताचे विशीं आमकां शिकोवन दिता. आयचें पयलें वाचप जावन आसा राजाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप आनी थंयसर आमी पळयता कशे भाशेन सोलोमन राजाक देवाचें दर्शन मेळटा आनी ह्या दर्शनांत देव सोलोमन राजाक विचारता हें आपले पोरजेक चलोवंक म्हणटा तुका जाय तें म्हणटा आपणा लागीं माग. आनी ह्या वेळार आमी पळयता सोलोमन राजा पयले स्वातेर देवा मुखार खालतो जाता. आमच्यान म्हणूंक येता राजाचें पयलें पुस्तक 3रो आवेसूर चॅप्टर 3 वर्स 7 खालतो जाता आनी देवाक अशें मागणें करता आपूण म्हणटा आजून एक भुरगो म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तें हांव नकलो आनी ताकाच लागून खालतो जावन देवा लागीं देवाचे पोरजेक चलोवंक आपणाक शाणेपण तो मागता. मोगाचे इश्टानो आयज जेन्ना आमी ह्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करतना आमी आमकांच विचारूंक जाय जर तर देवान म्हजे लागीं विचारलें तुका कितें जाय तें माग म्हजे कडल्यान आमी कितें मागपाचीं काय गिरेस्त भलायकी वा आमचो भावार्थ मजबूत जावंक जावं आमची जाणवाय शाणेपण वाडूंक तें आयज आमी विचारुया. आनी जर तर आमी सालामावा भाशेन जर तर आमकां देवा मुखार खालती जावंक जावं बरें आनी वायट तें विचून काडूंक आमकां शाणेपण मागूंक आमी चुकल्यो जाल्यार भाग्योन सोलोमावाचो गूण आमकां जण एकल्याक आमी मागुया. आयचें दुसरें वाचप जावन आसा भाग्योन पावलून रोमकारांक बयलोले चिटी वेले वाचप आनी ह्या दुसऱ्या वाचपान आमकां भाग्योन पावल उगडास करता तें म्हणल्यार आमचे क्रिस्ती भावार्थी भावां भयणां कशीं आमचें आपोणें कसलें ताचे विशीं आमकां भाग्योन पावल शिकयता. प्रितीच्या भयणी बांदूंक पयले स्वातेर हें आपोणें आमकां कुयतावन येता काय
जर तर आमी उत्पत्तीचें पुस्तक जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्सीस 26 to 27 वाचल्यार आमकां गमता देवान आमकां रोसतना आमकां आपल्याच रुपाची सारक्याची ताणें रचल्यात आनी हे रचने वरवीं आनी केरीत भाशेन बावतिजमाच्या संस्कारा वरवीं आमी जाल्यात नवी रचना आमी जाल्यात देवाची भुरगीं आनी ताकाच लागून आयच्या दुसऱ्या वाचपाचो म्हत्वाचो संदेश जावन आसा आमी जेजू वरवीं नवी रचना जाल्यात म्हणटच देवाच्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जावंक जाय म्हूण आमकां भाग्योन पावलू सांगता आनी जर तर आमचें जिवीत देवाची ओळख दुसऱ्यांक दिता तसलें देवाच्या अणभवान आमी वाडटा तसलें जालें जाल्यार म्हणटा देवूय आमच्या सांगाता आसा हें सोत आयच्या दुसऱ्या वाचपांतल्यान आमकां उक्तें जाता जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांतल्यान आमकां सर्गीच्या राजा विशीं 2 वस्तू आमकां थाव्यो जातात पयले स्वातेर म्हणटा सर्गीचें राज शेतान लिपलोल्या एका तेव्या परी म्हणटा आमी जाणा तेवे म्हणल्यार इंग्लीश भाशेन आमी ट्रेजर म्हणटा आमकां थंयसर खबर मेळटा एक मनीस वेता ताका म्हणटा एक स्वातेर एक तेवो ट्रेजर मेळटा आनी ह्या वेळार म्हणटा हो मनीस कितें करता तो ट्रेजर थंयसरूच लिपोवन दवरता आपल्या लागीं आसा तितलेंय विकता आनी उपरांत म्हणटा हें आख्खें शेत म्हणटा तो विकतें घेता जाल्यार दुसरें आयच्या शिव वर्तमान दुसरी वस्त स्वर्गीच्या राजा विशीं आमकां मेळटा ती जावन आसा स्वर्गीचें राज जावन आसा म्हणटा नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें मर्चंट म्हणटा मोतयां पल सोदूंक वेता आनी उपरांत म्हणटा ताका एक सामको सगल्यामून मोलादीक पल म्हणटा ताका मेळटा आनी होवूय म्हणटा तशेंच करता वेपारी आपणा लागीं सगलें आसा तें विकता आनी म्हणटा हें स्पेशल पल आसा तें म्हणटा तो विकतें घेता तर प्रितीच्या भयणी भावनो आयज जेन्ना आमी सर्गीचें राज आमकां कितलें म्हत्वाचें ह्या वस्तूचेर आमी लक्ष घालता आसतना जेजू देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमचे लागीं आयज कितें मागता काय जर तर आमी नवो करार उगडल्यार पवित्र पुस्तक आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक सर्गीच्या राजाचेर आमची नदर दवरून ह्या संवसारांत आमच्यो कसल्यो कसल्यो आडखळी आसात ताचे विशीं तो आमकां शिकयता पयले स्वातेर भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चीट चॅप्टर 6 वर्स 12 आमकां मेळटा एवरी क्रिस्टियन्स हॅव टू फायट ऑर वेज वॉर अगेन्स्ट द डार्कनेस म्हणटा ह्या संवसारांत म्हणटा आमी क्रिस्ती भावार्थी कशी म्हणटा सदांच म्हणटा आमी झुजता आनी जेन्ना हें झूज आमचे संवसारांत जावं सैतानाचेर चालू आसतना आमी कशें झुजूंक जाय तें आमकां भाग्योन पावलू एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 11 थंयसर आमकां सांगता वी नीड टू फायट वीथ द आर्मर ऑफ गॉड देवाचें बळ घेवन देवाची पदवी घेवन देवाचो आत्मो घेवन म्हणटा ह्या संवसारी सैतानाच्या म्हणटा ताळण्याचेर आमी झुजूंक जाय आनी ताकाच लागून आमच्या नव्या करारांत आमकां 3 भाशेचे संवसारांत आमकां दुस्मान मेळटात पयले स्वातेर म्हणटात द आउटर एनिमी भायले दुस्मान आनी हाची खबर आमकां मेळटा जुआमाची पयली चीट दुसरो आवेसो चॅप्टर 2 वर्सीस 16 to 17 थंयसर आमकां मेळटा भायलो दुस्मान म्हणटा जावन आसा संवसार आनी ह्या संवसारांत दुस्मान आसा ताका म्हणटा तो कंपेर करता विथ 3 कंपोनंट्स पयले स्वातेर म्हणटा लास्ट ऑफ द फ्लॅश म्हणजे कुडीच्यो वंडावण्यो दुसरे स्वातेर म्हणटा लास्ट ऑफ दी आय म्हणजे ह्या संवसारांतल्यो ज्यो आशा आसात भाटां पुंजोवपाची गिरेस्तकाय पुंजोवपाची असले म्हणटा सगल्यो ताळण्यो आनी तिसरे स्वातेर म्हणटा द प्रायड ऑफ लायफ गर्वान भोंवचो म्हजी चाल म्हणजे म्हाका दिसता हांव व्हडले जातीचो म्हाका दिसता हांव ग्रेस म्हाका दिसता म्हजे लागीं भाटां बेसां आसात म्हणटच हांव गर्वान भोंवतलो दुसऱ्यांक सोकला घालतलो म्हणटच आमच्यान म्हणूंक येता ह्या संवसारांतले आउटर एनिमीज भायले दुस्मान जावन आसात इंग्लीश भाशेन सेन्सुअलिजम मॅटिरियलिजम एंड इगोटिजम दुसरे स्वातेर आमकां दुसरे भाशेचे दुस्मान मेळटात ते जावन आसा इनर फो
आमचेच भितरले दुस्मान आनी हाचे विशीं आमकां खूंय मेळटा काय जर तर आमी गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 17 वाचल्यार आमकां मेळटा सैमाच्यो म्हणटा कुडीच्यो कुश्यो पवित्र आत्म्याच्या कुशांचेर आड आनी पवित्र आत्म्याच्यो कुश्यो म्हणटा संवसारी वस्तूच्यो म्हणटा आशांचेर आड म्हणटोच आमी चिंतूंक जाय आमी पळयता आमचो सोलोमन आपणाक जाणवाय मागता बरी आनी वायटा मदें न्हीद करूंक विचून काडूंक जाणवाय तेच भाशेन जो पवित्र आत्मा आमचे लागीं आसा तो घेवन आमी बरें तें विचून काडची गरज आनी तिसरे स्वातेर आमचो दुस्मान जावन आसा तो म्हणल्यार स्टाबन एडवर्सरी दॅट इज डेवल सोयतान जो आमकां ताळण्यांत घालता तो आनी हाचे विशीं आमकां मेळटा कोरिंथियन्स पयली चीट 10वो हावेसो चॅप्टर 10 वर्स 21 थंयसर आमकां भाग्यवन पावलो कितें सांगता काय आमी म्हणटा जेजूची पाटलावदारां कशीं म्हणटा 2 मेजांचेर म्हणटा आमच्यान जेवणाक बसूंक जायना एक मेज म्हणटा देवाचें आनी दुसरें मेज जावन आसा म्हणटा देंवचाराचें आमी म्हणटा कितें एकूच करूंक जाय जेजू देखून म्हणटा आमच्यान म्हणटा दोगां दोनयाची एकूच भाशेन चाकरी करूंक जायना एकल्याची आमी सेवा करतले आनी दुसऱ्याची आमी बेपरवा करतले तर प्रितीच्या भयणी भावनो आयज जेन्ना आमी स्वर्गीचें राज जोडूंक आमी कितें करूंक जाय हाचेर आमी नियाळ करतना आयज आमी आमकांच विचारुया म्हज्या जिवितान म्हजी ग्रेसकाय म्हजो थेबो कोण काय आमी पळयता भाग्यवन जोकी आनी आना ताणें देवाक आपलो थेबो केलो आनी ताकाच लागून जाणटे पिरायेर देखून देवान तांकां भुरगें भाग्यवन आंकवार मारया जल्मांत हाडली आना ह्या उतराचो अर्थ आमकां मेळटा तो म्हणल्यार ग्रेस हान्ना म्हणजे देवाची कृपा जोकी ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा याकवे सेव्स म्हणजे देव सोडयता म्हणटच आमच्यान म्हणूंक येता देवान जोकीक आनीक आनाक आपले कुरपेन तांकां समाजाच्या वायटांतली वायट नदरेंतली तांकां निवारली तर आमी ह्या संवसारान जियेता आसतना आमकां ही संवसारी सैतानाच्या ताळण्यांतली देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आमी सगळ्या वेळार पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान देवाच्या भुरग्यांक सोंपता तसलें आमचें जिवीत करूंक आमी वावरूंक आयज जेन्ना आमी आमच्या गोराब्यांनी शेपाय शेमायचो दीस मनयता आसतना आमच्या जाणट्यांकूय देवान ह्या कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली निवारूंक आमचें मागणें ह्या वेळार आमी खालतीकायेन देवा मुखार आमी दवरुया सगळे आमी उबी रावुया आनी ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची उचारणी आमी करुया सोत मानता देवाक सोत पदवीदार बापाक स्वर्गांतली विचार उसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करवीं सांगलो आंकवार मरेताय सोललो पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय तुवें तां जिवेन मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन ह्या वेळार आमी आमचे हात जोडून आमचे दोळे धांपूया आनी जी गरज हांव तुमच्या मुखार दवरता ती गरजे पासत आमचे दोळे धांपून आमचे हात जोडून आमी ओगेपणान मागुया ह्या वेळार आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आमी ओगेपणान मागुया आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां पासत आमी ओगेपणान मागुया आमच्या शेपाय आनी शामाय पासत आमी ओगेपणान मागुया
जांकां कोविड-19 हे दुयेंस जालां तांचे पासत ओगेपणान मागुया. जीं भावां भयणां हें दुयेंस जावन मरून गेल्यांत तांकां स्वर्गीचें सूख ओगेपणान आमी मागुया. जीं भावां भयणां कोरोना व्हायरस हें दुयेंस जालोल्या भावां भयणांक आपलो आदार सहकार दितात तांचे पासत आमी ओगेपणान मागुया. ज्यो अस्तोऱ्यो भुरग्याच्या देण्याक आशेतात तांचे पासत भाग्योंत आनाक फुडें घालून आमी तांचे पासत मागुया. स्वर्गीच्या बापा, ह्या वेळार सगळे खालतिकायेन आमची मागण्यो आनी आमच्यो गरजो आमी तुज्या पांयां सरशीं दवरल्यांत. तुजी कशी जाल्यार ही सगळी आमची मागणी तूं स्विकार कर म्हूण आमी मागताव. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. याज्ञीक उंडो सोरो बापाक उबारतना आमी गीत घेवया. C32 सर्वेस्परा देवा. C32 सर्वेस्परा देवा. सर्वेस्परा देवा स्वीकार कर हे देणे या सोऱ्या हुंड्याचे. ही बेट तुका मानता तोशी कर हे बेटेन घालता सूख दूख आमचें. यादेक पवित्र म्हणटो बदलून चल ह्या सोऱ्या हुंड्याचो. आमचें देणें करून पावतलो क्रिस्ताचें कुडरोगोत ग्रास आमचो. मोगाच्यान आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा, दिनवाशी काळजाचे भोगतीन आमी तुका भेटयता ती देणी दयेन स्विकार कर. आनी अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक बासायलोल्या तुज्या स्वर्गीच्या दायजान आमकां वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा,
सर्व काळी आणि सर्व थाय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो हो कायदो हो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक खूब जोबून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोबाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्या तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांक भोगता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vartaco kut porgotuja. Somia Jezu ami hodokata. Ani kashitle pieda. Pitle takle tu hoi bovan Jezus. Ami tuje बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो बुडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं
एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणीची किरीत भाशेन आमच्या ओलावली फिरगोजेंतली जी आमची शापाय शामाय मरून गेल्यान तांची सगल्यांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आयचे दिसाक जोम दीस जावन लग्नाचें बरोस पाळटल्या तुज्या भुरग्यांची, आमच्या शेपाय शामायची जी आमची बाबा भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कश्टवतात तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत आना आनी जोकी, भाग्यवंत जुजेवास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भाग्यवंत पावलू कोलोस्कारांक बरयल्ले चिटीन पयलो आवेसोर 15वे बोडींत आमकां उगडास करता ते म्हणल्यार जेजू जावन आसा आमकां ह्या संवसारान जिव्या देवाचो रूपकार. जर तर आमी ह्या आमच्या स्वर्गीच्या बापाक रूप आमी पळयतले जाल्यार आमचें जिवीत कसलें जावंक जाय ह्या संवसारांत तें आमकां जेजून आपल्या जिविता वरवीं आपल्या उतरांतल्यान ताणें आमकां तें शिकयलां. तर ह्या संवसारांत आमी देवाचीं भुरगीं कशीं आमचें जिवीत जियेता आसतना जेजू चल्लो तेच वाटेन आमी चलूंक आनी एका दिसाक ह्याच जेजूच्या बापाक रूप आमी पळोवंक आमी पावूंक आमचे पासत बापाक मागणें उबारून जेजून शिकयलोलें प्रार्थन आमचे हात जोडून व्हडल्यान आमी उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोडा लोगोत आमचे उपरेता ती आमचे जोटे आनी का सारी नाचां अशी गांवतीन आमच्या आत्म्याक तुजी स्कुडी भलायकी आनी आकोती. हो जावन आसा जेजू, जो ह्या संवसारांत येवन आपल्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान जिवितांतल्यान आपल्या बापाचो जिवो रूपकार तो आमकां जालो. ह्या जेजूक आमच्या काळजान घेवन ताकाच आमच्या जिविताचो आमी तेवो करूंक सोदता ती सगली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण जेका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेवंक तयार जाताना गीत घेवया D11 होरेब पर्वतार आमी. D11 होरेब पर्वतार आमी. सारकी लांबाडूंक काडूंक वेची खोशी केन्ना पावतली. वाट सुर्यांचो सांगाती ताचें जेवण ताचें मन. सोमी जेजू, सोमी जेजू. वाट सुर्यांचो सांगाती ताचें जेवण ताचें मन. सोमी जेजू, सोमी जेजू. आत्मीक कमयाचे मागणे. जेजू मोगाळा भोववीत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आयलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधूच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पविस्नानान नवो जल्म घेवन आमी मनशां तुजी भुरगीं जावच्या, तुजो सासनीक पूत दाविदाचे कुडीन मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिले. आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणार आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनी बाग्योन जोकीचे आनी आनाचे विणवणेन आमचें जिवीत दिसान दीस तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांचे जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, ह्या वेळार ओलावली फिरगोजेचो पाद विगार कसो संदी घेता आनी तुमकां सगल्यांक बाग्योंत आना आमची आस्कारीन आनी जोकीच्या फेस्ताची परबी दिता. बाग्योंत आना आनी जोकीचे मोजोतीन देवान तुमचेर किरीत भाशेन आमच्या शेपाय शेमायचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर
आमच्या कुटुंबाचेर सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. ह्या वेळार किरीत शेवटाक तोबाजीक आशिर्वाद आसतलो. आमी आमच्यो मानो बागोवन दोर मागणे उपरांत आमेन म्हूण जबाब दिवन आमचे हात जोडून हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आना आनी जोकीची आयज आमी परब समोरता. तांची मोहिमा आनी संतोष देवा तावनूच येता. तोच देव तुमकां सदांच आपलो आशिर्वाद दिवूं. आमेन. भाग्योंत आना आनी जोकीच्या मागण्यान सोर वायटांतली तुमी सुटोवन तांची देख घेवन आनी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून देवाचे आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचें काळीज आनी मोन लावूंक तुमकां गोटाय मेळूं. आमेन. स्वर्गीच्या वैभवाक आपली भुरगीं पावली देखून देवाची पवित्र सभा आनंद भरीत आसा. तुमी सगळीं आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष भोगूंक पावूं. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोवें सदांच आसूं. आमेन. स्वर्गीचे राज आमचो तेवो करूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड उपकार. शेवटाक भाग्यवंत आनांक मान दिवंक आमी गीत घेवया. U23 सांतान तुजें सुफोल जिणें. U23 सांतान तुजें सुफोल जिणें.